आमच्याबरोबर MP श्रीपाद भाऊ सर सर म्हाका दिसता तुम्ही दर वर्सा येता दर वर्सा हे फेस्टिवल फुलटणान पळयता तुम्ही ह्या वर्सा कशें पळयता? खूप बरें दिसता 56 इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल गोंयांत जाता 2004 पासून सुरू जालो फेस्टिवल ताका एक वर्स आनी ताची उदरगत जायत वता आनी भरपूर गोंयांत हो मान आसा जगाचो मान आसा इंटरनॅशनल फेस्टिवल गोंयांत जावप ह्या खिणाचेर म्हजे मित्र आनी माझे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आठवण जाता ताजें लॉंग टर्म विजन जें आशिल्लें की गोंयान कांय काही गोष्टी जे गोंयाच्या स्वभावाक सूट जाता तशें काही गोष्टी त्यांना प्लॅन बी आज काही सायकल फळ मेळटा आणि म्हणून ह्या सगळ्या हातूंत तांची याद करप आमचे सगळ्यांचे गोंय अशे तरेचें डेस्टिनेशन म्हणजे कोणूच गोंय ना अशें म्हणना आयिल्लो मनीस परत तो येता आनी फिल्म फेस्टिवल अशे तरेचे उत्सव आसा तातूंतल्यान तो नेमकोच येता आज परिस्थिती म्हणजे रावंक हॉटेल ना आनी आता अशे अडचणी आसून सुद्दां तरेतरेचे ह्या फिल्म येतात म्हाका दिसता कधी पुरोपूर मेळ्ळी ह्या गोंयची आसतली आनी म्हणून तांची सगळ्यांची सोय बरी जावची सरकार सगळे तरेचे प्रयत्न करता कमिटी सगळे तरेचे प्रयत्न करता तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा तांच्या प्रयत्ना पळय बहुत सिनेमा आमी पळयता पयलीं पळयला आशिल्ली 20 वर्सां जनतेचे आनी म्हणून एक ती संवय गेली की गेली मागीर आनी कॉलेजा बी आसतना पळयता त्याची याद जाता पयलीं पळयताली आणि खूप फिल्म जरी आम्ही म्हटले जीवनातले काही असे तरेचे काही क्षण नाही पडटा तुमचे टेन्शन मुक्त जाता म्हणजे ते रुटीन हातूंतल्यान कट ऑफ जावन एक फिल्म पळयलें तर तेजेर एक आरोग्य सुद्दां बरें उरता आनी म्हणून हें कितें व्यसन न्ही खंय तातूंतल्यान खूब खूब बरे अनुभव तातूंतल्यान मेळटा तातूंतल्यान आमी आमचें जिवन सुदारूंक शकतात आनी फिल्मां हे आमच्या जिवनांत एक भाग आसा अशें सगळें मानतात तुमची फेवरेट फिल्म लास्ट सागर शोले म्हाका डावट आशिल्लो आणि दुसरं एक बॉर्डर एक वाव सर सॉलिड चॉईस तुमची हय बॉर्डराक एक फ्रांस हिस्टोरीन हांव UP आशिल्लो हांव एग्रीकल्चरान आशिल्लो मिनिस्टर म्हणून आपले 2002 हांव गेलो म्हणजे एक काम आशिल्लें आमी काही प्रोजेक्ट केले एग्रीकल्चराचे हांव लखनौ गेल्लो म्हाका लखनौ एक फिल्म लागला बॉर्डर लागला सगळं देशभक्तीचे म्हणजे बरोबर आमी कितें केल्लें वच्चे पयलीं हॉस्टेलान रुमार वच्चे पयलीं सगळे गाडी बिडी सिक्युरिटी बी सोडली मित्र आशिल्लो तो पत्रकार ताची स्कूटर आशिल्ली विजय स्कूटर ती आशिल्ली म्हाका इतली इच्छा जाली हांगा कशें जाय कित्याक वयता सॅड घातलें स्कूटरीचें पिक्चर पंढर आमकां पळयलें पंढर पळयलें की मंत्री पिक्चर आयला एक व्हडली बातमी दुसरी वाव फिल्मात कोड कशी असतं फिल्म आणि खास करून बॉर्डर म्हणटकूच आनीक मातशी आणि म्हणून एक याद येतो फिल्म म्हटली की फिल्माची ताकद कितें आसा खूप चेंजीस करता आणि म्हणून पण समाजात बदल जर घडयलो तर बरी फिल्म येवंक जाय काही गोष्टी बऱ्या बरोबर काही वायटूय असतात ते आमी एडजस्ट करपाक जाय परंतु तातूंतल्यान जे काही फुडले पिढीक आमी सुदारणा कशी करता ते फिल्म एक बरो प्लॅटफॉर्म माध्यम आसा आनी ताचो उपयोग करून युथांक फुडें व्हरपाचें काम तातूंतल्यान जाता आमच्या बरोबर आशिल्ले भाऊ म्हाका दिसता मन मोकळें करून उलयलें भाऊ कडेन सदांच उलयतना एक पॉझिटिव्ह एनर्जी येता भाऊ थँक्यू उलयले व्हिडिओ बरें Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.